मातेवाचें शुभ वर्तमान। एकदां शिसांनी जेजूशी येवन विचारलें, स्वर्गा राज्यांत सगळे वोन व्हड कोण? तेन्ना जेजून एका धाकट्या भुरग्याक आपोवन हाडून ताका तांचे मोदे उबो केलो आनी म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगता, तुमचें मन बदल्ल्या बगर आनी तुमी नव्यान धाकटुल्या भुरग्या वरी जाल्या शिवाय तुमी स्वर्गा राज्यांत भितर सरचीच नात। म्हणटोच कोणूय आपणाकूच ह्या भुरग्या परी ल्हान करतीत जाल्यार ती स्वर्गा राज्यांत सगळ्यावून व्हड, आनी असले एके धाकटुल्याक कोण म्हज्या नांवान घेत जाल्यार ती म्हाकाच घेतात। पळयात ह्या धाकटुल्यांतल्या एकल्याची लेगून तुमी बेपरवा करी न्हय, कारण हांव तुमकां सांगतां तांचे दूत स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापाचे मुखामोल थांबनासतना पळोवन आसात। तुमकां कितें दिसता? कोण एकल्या मनशा कडेन 100 शेल्यो आसल्यो आनी तातूंतली एक सांडली जाल्यार नयान न्हय दोंगराचेर सोडून हिणांतली पेल्यान सोल्ल्या तिका तो सोदूंक वेचो ना? आनी हांव तुमकां खरेंच सांगता, ती मेल्ली जाल्यार सांडूंक नासलोल्या नयन नया शेल्या परस हिचे विशीं तो उदीक खुशाल जाता। तेच परी ह्या धाकटुल्या भितरलो एकलोय इबाडलोलो स्वर्गा रस्त्या तुमच्या बापाक नाका। देवाचें उतर हें।